गोयकारांनो तुमकां सगळ्यांक येवकार. म्हजें नांव अतूल पोतनीस. आयज हांव बांबोळेच्यान ही बांबोळे सायड आनी ही पणजे वता. मेर्शे जंक्शन पणजे वतालो. फोन येयलो म्हणून जस्ट फ्लायओव्हराचेर सायडीक घेवन उबो राविल्लो. तातूंत म्हाका हे पळय हें दिसलें, न्यूली बांदलेलो जो फ्लायओव्हर आसा ताच्या वारांव अशें वयर सरल्या. हो जर कोणा हे जर वारांव जर कोणाच्या गाडयांक भरले जाल्यार कोणूय मरूं शकता. ताका लागून एक कळकळीची विनवणी आसा पी डब्ल्यू डी इंजिनियरांक आनी आमचे सी एम सायबाक. पी डब्ल्यू डी मिनिस्टराचे तर म्हाका खबर ना तो कितें करता तो, पूण जे अशीं कामां करता पळय तांचे एक इन्स्पेक्शन करचें आनी मागीरूच तो लोकां खातीर उक्तो करचो. अशें वारां वयर येयल्ले जे रस्ते तुमी जे लोकांक दिता तातूंत एक्सिडेंट जावचे ना जाल्यार कितें जावचें. सगळ्या देवकारां गोंयकारांचो देव बरें करूं अशें मागतां आनी आमची पी डब्ल्यू डी कामां सारकीं करतली हें मागतां.